आज आमी आतां प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण मुखेल कारण म्हटल्यार आनी इतले दीस आमी कितें सुविधा लोकांच्या म्हऱ्यांत पावल्या आनी लोकांक कशें कशें टॅस्ट करून हाच्या वयर आयज आमच्या मदें पी एस सीचो हेड आमचो डॉक्टर जूड तसोच चिंब्यालचो सरपंच चंद्रकांत डेप्युटी सरपंच आमची मनीशा आमचो नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टाचो जनरल सॅक्रेटरी आमच्या पार्टीचो बाब गिरीश आनी उरलेले सगळे पांच वांगडी आसा हिंगा आनी प्रेस. आयज हें मुख्य कारण म्हटल्यार हांवें दोतोर जुडाक एक रिक्वेस्ट केलो तुमी आयज हे प्रेसाक आमच्या वांगडा बसा आनी लोकांच्या मनान कितें वयर सकयल आसा तें तुमी क्लियर करपाचें कित्याक तूं जाणा यू आर द रायट पर्सन टू कन्वे टू द पिपल. जेन्ना आयज हे 9 तारीख पयलोच एकलो चिंबलचो आमचो गार्ड ही वॉज वर्कींग गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट तितून ताका ते पॉझिटीव मेळिल्ल्या कारणान ताजे फॅमिलीक टॅस्ट करून ताज्या नेबराक टॅस्ट करून आयज सुमार आमकां 11 केसी सुमार मेळ्ळ्या. त्यो म्हटल्यार तातूंतल्यो 8 फॅमिली मेंबर आनी 3 नेबर. सुमारान म्हाका दिसता 227-228 सुमार आमी टॅस्ट काल सॅटरडे पर्यंत केल्या आनी चालूच आसा. आतां फुडलो कोर्स ऑफ एक्शन जो आमी करतले तो दोतोर तुमकां आयज सांगतलो. तो सरपंचानूय एमर्जंसी मिटींग घेवन तेणी एक प्रोग्राम केला ते तुमकां सांगतले कसो प्रोग्राम कितें पळय तो. हांव लोकां थंय एकूच मागता आनी चड करून मिडिया थंय मागता की ह्यो केसी आमचे कडेन कन्फर्म केल्या बगर जावं दोतोर जुडा कडेन ऑर कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन केल्या बगर बेश्टे नंबर तुमी घालचे न्हू. कित्याक वेगळेच तरेन मागीर आमकां तितून इंटरफियर जावन पडचे इज फॉल्स न्यूज इज थ्रू न्यूज म्हणून घालचे पडटा. तेन्ना एक पर्सनल रिक्वेस्ट करता तुमी कन्फर्म न्यूज घेवचो आनी मागीर तुमी फुडें तुमचें घालचें म्हणून. दुसरें म्हटल्यार आयज फुडलो सारको ब्रीफ करतलो आमचो दोतोर पूण दोन थोडक्या दुसऱ्यांनी सांगता. एक पेशंट नॅगेटीव आसलो फॅमिली मेंबर पूण ताका पयर ताका जोर येता खोंकली येता म्हण येलो आनी टॅस्ट करीत जाल्यार पॉझिटीव मेळ्ळो. त्या खातीर आमी एक ओ पी डी थिंगा घालची केल्या आनी ओ पी डी चिंब्याल वाठारांत आसतली आनी ती ओ पी डीन पयल्या पेशंटाक चॅक करतले वॉट इज डिजीज आनी मागीर तेजे स्वॅब काडटले. स्वॅब हें कंटिन्युअस आसतलें कित्याक चिंब्यालच्या अनुभव करून शिरयतल्या लोकांक आतां मागता तुमी गरजे भायर सरचें न्हू. आमचे नंबर तुमकडे सगळ्यां कडेन आसा तेन्ना तुमी तुमचे गरजेक कितें जाय जाल्यार आमकां तुमी ताबडतोब मॅसेज दिवची. आमचो थिंगा बी एल ओ आसतलो तलाटी आसतलो 5 मेंबर आसतलो सरपंच आहा आनी आमी आसतले. पूण हें तुमी समजून करून ह्या दुयेंसाचेर आमी जैत व्हरपाकूच जाय. दोतोर जीव तुमकां सारकें एक्सप्लेन करतलो. थँक्यू. एक्चुली सरान कहें सांगले तुमकां की कितले केसी जाला ते ऑलरेडी तुमकां म्हायती दिला. नेक्स्ट हांव कितें म्हणटलो आमी कहें फुडें वचपाचें. आतां मेन कितें आहा ते वाठारांतले जे आमी जे चॅकींग केलां ते वाड्यान ते उरलेले सगळे लोक नॅगेटीव आहा आनी जे कोण घरांतले आहले तेच फॅमिलीन 8 लोकांक पॉझिटीव येयले आनी नेबर जे कोण एक लागीं
एक नेबर आसलो तेंचे घरान दोन लोकांक आनी एक घरान एक मनीस. सो कांय स्प्रेड तिंगा कांय स्प्रेड सद्या जावंक ना आनी सगळें कॉन्टेक्ट बी ट्रेसींग सगळें केलां आमी. सो सगळें नेगेटीव आसा तें. सो नेक्स्ट स्टेप एज पर नॅशनल गायडलायन खंय आसता ICMR गायडलायन्स इन्फ्लुएंझा लायक इलनेस म्हणटा. सो सिमटम्स आसता खोकली जोर आनी दमो. हे आमी ओपीडीन जे आसता आमकां हे कळटा खंयच्या एरियान आनी ते आमी जेन्ना ओपीडी जशें सरान सांगला आमी स्टार्ट करतले ट्युजडे वेनसडे आनी सॅटरडे हे तीन दिसा. आनी ओपीडी जाता तेन्ना खंयचे जोर खोकली आनी दमो जे केसी आहा नॉट ओन्ली इन द शिरेंत बट आवट ऑफ द शिरेंत बी ते आमी डिसायड करतले आनी डॉक्टर डिसायड करून तेंचे स्वॅब टेस्ट करतले. सो हे प्रोसिजर आमी आतां चालू दवरतले. तीन दीस ओपीडी जे जाता तेच वेळार आमी स्वॅब टेस्ट करतले. सो म्हाजे रिक्वेस्ट सगळे चिंबेलचे भाव भयणीक कितें आहा की तुमी पॅनीक जायनाका. ओके सो सिट्युएशन इज अंडर कंट्रोल आनी आमी फुडें हे ओपीडी करून लोकांक सिमटम्स वायज आमी पळोवन टेस्टींग करून सर्वेलन्स आमचे आसतले चिंबेल एरिया आनी वी वील बी एबल टू कंट्रोल द डिसीज. तशेंच हांव देवाताय मागतां की दोतोर जुडाक आनी सरपंचाक आनी तेजी टिमीक आनी आमचो मानवी बाब खूब आसता थिंगा भोंवता तेंकां देवान बरी शक्ती दिवची आनी कसलेंच हें दुयेंस स्प्रेड जालां न्ही तेंकां इफेक्ट जायना जावपाक. तशेंच मेर्शीच्या सरपंची एज एप्रोच मी तांणी तें वॉलंटरली लॉकडावन केलां. लॉकडावन केलां म्हाका म्हणोंक लागले पयल्यान प्लॅनींग करून हांवें सांगलें माय सपोर्ट इज देर डोंट वरी गो अहेड लोकांक बरें जाता तिंगा आमी उबे रावतले. सरपंच येता दोन तुजें चिंबोचें सांग. आयज आमी चिंबला पंचायतीन मिटींग गेली फोर्ट नायट मिटींग आनी ठरयलें एका मतान ठरयलें आमी बंद दवरचें. बंद अशें की दोन दीस लोकांक आमी टायमींग दिता रेशन हें तें हाडपाक कित्याक सडनली करूंक मेळना. आमी जेन्ना बंद करता दोन दिसांनी त्या आख्ख्या चिंबलाक मायक घालून लोकांक सांगतले. पूण जे बंद करता आसतना शॉपां मागीर भाजीची हें शॉप्स कसलींच शॉपां ओपन आसचें ना. दुसरें म्हणजे फर्मास ओपन आसतली आनी दूद सकाळचें 6 ते 8 पर्यंत ओपन दवरतले. हांव लोकां कडेन मागतां इतकेंच की लोकांनी आमकां मेंबरांक सहकार्य करचें. मेंबरूय आसतले आमचे खंय खंय जे जे कितें जर कोणाक अडचणी आसता फोन तुमचो एक नंबर दिला त्या फोनाचेर तुमी फोन करतले. आनी हांव चड करून आमच्या MLA सुरवात ते आयज पर्यंत फास्ट डिसिजन घेतले आनी लोकांची बरी सेवा केली म्हणून हांव आमच्या MLA थँक्यू म्हणटा आनी डॉक्टराकूय आनी आमचे जे कोण मेंबर आहा तिंकाय थँक्यू. हां मन आमी दोन दीस दितले तिंका फाल्यां आनी परवां आनी मागीर मायक घालून वाड्यार सगळ्याचेर 7 दीस. 7 दीस सात दीस आसतले म्हणून मायक घालतले आमी पयलो लोकांक टायमींग दितले. ना तशें न्हू गोवर्मेंटाचेर विश्वास इतले विश्वास आसा म्हणून इतली सुविधा आमची फास्ट आमकां आमच्या सरकारान दिली आनी आयज ते सद्या बरे भाशेन चल्ला. पूण वॉलंटरली जेन्ना करता तेन्ना आमी लोकांक आडोवपाक जायना. लोकांचे काळजान एक भंय आहा आनी पंचायतीन एक सेक्शन उजार केला सेक्शन 60 सबसेक्शन 2 ऑफ GPR एक्ट 1994 इन पब्लीक इंट्रस्ट टू प्रमोट हेल्थ एंड सेफ्टी ऑफ द विलेजीस. ह्या हाचेर जरी तर लोकूच मागता वॉलंटरली करता जाल्यार आमच्यांनी कोणाच्यान आडूंक जायना. सरपंच इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ दॅट विलेज एंड ही इज ऑन 24/7 ऑन ड्युटी. म्हणटच लोकांचें मान्य करचे खातीर सरपंचान आनी 5 मेंबरांनी आमकांय कॉन्फिडन्सान घेवन हो ठराव घेतला. थंयसर आतां पुलीस कितें हेल्प करतले तुमकां कित्याक अशें थिंगां दिसता की लोक भोंवता
मास्क घालनासतना भोंवता पूण थिंगा कोण फायन करना कांय ना तो पुलिसेक तुमी कितें सांगला हेज्या बाबतींत पळय पंचायतीनूय थारायलां वायलेटर्स वील बी फायन्ड एट द रेट ऑफ 500 रुपीज म्हण दीस वील इम्पोज ऑन 17th to 23rd अशें थारायलां आय वील डायरेक्ट द पुलीस टू कीप देअर विजील ऑन दीस एंड मास्क एंड वी वील प्रोवायडींग मास्कस ऑल्सो इट इज नॉट डेट मास्कां घालपाक आमी पुलिसां कडेन मास्कां दितले लोकांक तुमी हीं मास्कां घेया तुमी घालून भोंवा म्हणून पयले पावटी अवेरनस आसतलें आनी आयकना जाल्यार तेज्या नंतर फायन दितले डे वन एज सरपंच एज एम एल ए एज स्पोकन तर टोटली 11 केसीस सो 8 केसीस आर ऑफ दॅट सेम फॅमिली अँड 3 केसीस आर द नेबर्स दीस इज इन्क्लुडींग द सेक्युरिटी गार्ड हू वॉज इन अर्बन हेल्थ सेंटर वास्को हू हॅड द इनिशियल केस सो टोटल इट इज 11 केसीस the first day we have got almost three cases it was over a period of 4 days that we got over a period of 4 days now doctor now since this cases which are negative is there any chance that they could in subsequent days that they could test positive That is the reason why we have told those people to remain in home quarantine especially that family who are the contacts of the positive right so that by main thing what is there is following the social distancing that is what we also are saying and you know keeping them in home quarantine so that is why they have to strictly remain in home quarantine those families who are the contacts of positive they have to strictly remain in home quarantine and therefore we have advised them and we will ensure that they should remain in home quarantine because in the 14 days if they are remaining and after 14 days then it is like safe So it is advisable that they remain for 14 days. So what measures have been taken to see that they don't move out from the house? On our part, we are putting the stickers on that house, on that contact's house. And then the district administration and the panchayat also have to ensure that they remain within the house. And if there are any default or any notices, the BLO informs to the panchayat deputy collector and then action will be taken. So we would urge the people also if anything is there to tell the panchayat the ward member and ensure that the people remain in the house especially those two houses which are three houses which are you know on the context of the positive and decide if panchayat is taking a decision of telling people and voluntarily they are you know taking social distancing remain that also would help in the whole panchayat ke liye jab tumhe initiative chahiye government ko kaun by sabna हय आमी पंच मेंबर सगळे वर्ड वाईज जबाबदारी दिला मेंबरांक ड्युरिंग लॉकडाऊन बी तुमचे किती समज कोणाक ग्रॉसरी किती जाय जाल्यार तुमचे व्हॉलंटियर बी तशे किती हय दितले आमी दितले गिरीश श्री सांगचे म्हणटा मेस्टी यांची मेल नियर बाय असल्या कारणान पंचायतीन आमी रिझोल्युशन घेतले 4 दीस पयले की जे ग्रॉसरी आयटम जे आसा जे हाफ डे ओपन दवरपाचे सांचे बंद आमी ऑलरेडी आमचे हे काढल्या सगळ्यांक सर्क्युलेट केल्ले आसा की आनी आज सुद्दां सगळ्यांक लोकांक सकाळी वचून सांगलेले आहा आमी शॉपवाल्यांक की तुमी सकाळचे 7 ते 1 पर्यंत चालू दवरचे सांचे सगळे बंद खंयची शॉप ओपन आसतली ओन्ली मॅडिकल मागीर गव्हर्मेंट बँक्स आनी कॉपरेटीव सोसायटीज बाकी सगळे बंद सांगले हॉटेल्स बीन बंद सांगले आयच्यान सुरू जाले आमचे आनीक 5-6 दीस सुमार आसता तेंचो टायम पिरियड 17 तारखेच्यान आमी आयच्यान स्टार्ट परत 2-3 दिसांचो गॅप उरतलो पळय तसो कितें करतलो एक्सटेन्शन करूं शकता आमी कितें आसा पळय आमकां जिमचो सुद्दां चडसो लोक जो आसा पळय तो कितें सामान घेवपाक मेरशे येता ते मेरशेन आमचे चड शॉप आसा म्हणून ताका लागून आमी पयलेच प्रिकॉशन लोकांक हें करपाक लागून आमी पयलेच डिसिजन घेतलें की आमी हाफ डे पयले बंद करून सुरवात करया म्हणून आमी ते सुरू केलें सरपंचांनी ती दोन फॅमिली मदीं आतां हें जाल्या
इफेक्ट 15 फॅमिली शिरेन जे पॉझिटिव्ह आहा पळय तेंका तुम्ही जेवणाची सोय केला केला आम्ही बियेल सांगून दवरला जे कितें जाय ते आमकां पंचायतीन सांगचें तेच्या घरा व्हरून दितले आमी. हे पेशंट जे कोण आसा न्हू हे आजू थोडे दीज आर असिम्पटॉमीक सिम्पटॉमीक जेन्ना पेशंट मेळता तेन्ना ते कोवीड हॉस्पिटलांत वतले. आमची जबाबदारी जावन आसा जे कोण कितें प्रॉब्लेम जाला तेंकां तेंकां सुविधा पावपाक म्हाजे वतीन आनी पंचायती वतीन आमची पुराय जबाबदारी आसतली. तांकां जेवणाचे मेरेन हॉस्पिटलाचे मेरेन वखदाचे मेरेन आमी तेंकां फेसिलिटी दिवपाची. आतां तशें तुमी विचारलें ते प्रमाणे आतां कोणूय जरी तर आतां क्वॉरंटायन आसा तेंकां तुमी चॅक करतले कितें तेंकां पॉसिबिलिटी आसा काय म्हणून. दॅट इज वाय वी आर पुटींग ए सब सेंटर देर. आनी कोणूय जरी तर शिरेंतलो आसूं चिंब्यांचो आसूं तेंकां कितें दिसता जायत जाल्यार येवन तेणी ते चॅकअपाक येवपाची. आनी हांव एपील करता लोकां चिंब्यांच्या लोकांक आतां एपील करता थोडो लोक वसोंक सोदिना टेस्टिंगाक. ही सुविधा हाडल्या तेन्ना तुमकां मागता हांव तुमी वसा तुमचे टेस्ट करा आनी दोतोर सांगता त्या प्रमाणेच फुडें वचपाचें. जेन्ना दोतोर जूड आयज आमचो ही इज टायरसली वर्कींग देर दीस रात काम करता तो आपल्या जिवाची काळजी घेनासतना म्हणटा ती भाशेन तेन्ना पीईची सूट देखून घालनासतना तो वता थिंगा मास्क घालता आनी वचोन थिंगा लोकांच्या खंयसर कितें डावट आसा थिंगा वचोन तो पेशंटाक भायर काडून टेस्ट करता. देखून जण एकल्याची रिस्पोन्सिबिलिटी जण एकल्यान मागता जर चिंबलच्या भाव भयणा लागीं तुमी येवचे भायर तुमी टेस्ट करा आनी टेस्ट केल्या नंतर कितें आसा तें आमी फुडें तुमकां दोतोर एडवायस करतलो. इकरा पेशंट जे आसा पळय ते they are in the this Shiroda, asymptomatic. Only one person is the symptomatic, so that is shifted to the Madgaon for COVID hospital, and others are in Shiroda. All are asymptomatic except that one person who is in the this. मैंने तुम्हें इतनी अच्छी क्वेश्चन है तेरे मंगूर की जाने भाई इनिशियली थोड़े थोड़े जाते हैं यानी मगर वाले See, we learned something from Mangur Hill. Then we don't want to repeat this again and again. Kidak lagonu tengorchan sikla tenna dotorangui practice zalya and je thinga kide poile chuklele de that we have corrected here and we are following the thoroughly perfect lines khunsor chukon astana a patient mulya कोरोना व्हायरस कोणाक जाला तेंकां तेजे कॅर घेवपाक कंटेनमेंट झोन करता म्हणून मागता ना. कंटेनमेंट झोन करपाक देर आर एमएजीचे रुल्स आर व्हेरी डिफरंट. कंटेनमेंट झोन करपाक आतां आमी पळय काल 102 सॅम्पल काडले तितूंतले आमकां फकत ती फॅमिलीची जाणटेली आवय आशिल्ली ती एकलीच तिंगा ती बॅड रिटर्न ती एकटीच मेवल्या. जरी तो तिंगा स्प्रेड चोड आतां दोतोरा कडेन उलयला त्या प्रमाणे रिपोर्टा कडेन ते स्प्रेड चोड जावंक ना. ओन्ली वन टू हावजीस वर इज क्लोज टू द मेन मेन कोणाक त्या सिक्युरिटी गार्डाक जाल्ले पळय तिंगाच आसा. उलयल्याक सगल्याक चॅक केल्ल्या कारणान काय ना. सेम जाले पयली जेन्ना केसी मेळ्ळो तेन्ना फॅमिलीकूच आसलेल्यो म्हणून कंटेनमेंट झोन करूंक ना. मागीर केसी वाडल्यो कंटेनमेंट झोन करूंक नासलेल्या कारणान. सी देर आर हायर ऑथॉरिटीज देन मी. आमी कितें जर तें मागलें जायत जाल्यार देखून हें सारकें जायना. आतां कंटेनमेंटेड झोन करचे खातीर हें आमकां चिंतचें पडटलें. ह्यो सद्या आतां इट इज अंडर कंट्रोल कंट्रोला प्रमाणे आसा. कंट्रोलाक आमकां डेयली रिपोर्ट येता. डेयली रिपोर्टान आमचे रिपोर्ट आतां देवच गेल्या. पयले दिसा 3 जाले दुसरे दिसा 3 जाले 2 जाले मागीर 1 जालो अशें आसा. ती शिरेंतली सगळी एरिया कवर केल्या नंतर आमकां कमतलें.